तियात्रिस्ट मार्सेलिनो नोरोनाच्या अपघातात जाल्ल्या मरणा उपरांत मुरगांव पालिकेन वास्को भाजी मार्केटांत केल्ल्या अतिक्रमणा आड कारवाय सुरू केल्या। मात वेंडर्स म्हणतात येरादारी व्यवस्थापनाचे आनी पालिकेचे येरादारी तशेंच रस्त्यावयल्या जनावरांचेर ताबो ना म्हूण ही अपघाताची घडणूक घडल्या। RDXGOA खातीर मुरगांवच्यान प्रसाद नायक। एक्सिडेंट जाला पळय न्हू, एक्सिडेंट घडला। हेवी गाडी एक नो एंट्री आसली आनी ती नो एंट्रीचे पयली गाडी भायर सरली, तो टिप्पर एक जालें। दुसरें म्हणल्यार गायो आनी ते बैल ओपन भोंवता, तो तेणेन ओवरटेक केली आनी टिप्परवाल्याक फुडें पावलो। जाल्यार मदीं बैल येयलो, तेणें ब्रेक मारलो तो भिलो आनी मातसो ताका टिप्पराचो हारसो लागलो। तर आमी फुडें आसा, आमचे मनीस फुडें आसा, फाटल्या टायरा कडेन पडलो। हितून फक्त कितें आतां तो बैल येयलो म्हूण तो पडलो, हें म्हाजें म्हणणें, नाजाल्यार तें कांय नाशिल्लें। आतां सगळे वयर ते पेपराचेर येता फ्रूटवाल्या खातीर, भाजीवाल्या खातीर जाला म्हणटा, पूण एक्चुअली आमच्या खातीर कांयच जावना। हो ट्रक जो आसा टिप्पर हो नो एंट्री येयल्लो आसा। सकाळीं 7:30 to 9 o'clock नो एंट्री, प्लस सांजची 7 पर्यंत नो एंट्री। त्यांच्या नो एंट्रीन ट्रक येयल्ल्या कारणान हो एक्सिडेंट जाला। आनी मेन म्हणल्यार हांगा जर दोन जर पेबेक घालता जाल्यार कांयच जायना, बेश्टे आमकां त्रास करता। हेजे आतां पळय जे वयले अधिकारी व्हडले आमकां त्रास करता, भाजेकारांक आनी फुटबॉलांक। आमी 2 नंबर करता, आमी गांजा चरस विकता, आमी क्लीन भाजी विकता, आमी नुस्तें विकना फॉर्मलीन मारलेलें, तांकां तुमी कांयच करना। आनी आमकां भाजेकारांक आनी फुटबॉलांक त्रास करता अननेसरी। आमी टॅक्स फारीक करना गव्हर्मेंटाक, म्युनिसिपालिटी पयशे आमी फारीक करना, उठ्ठा पावला आमकां बोट दाखयता, उठ्ठा पावला आमकां बोट दाखयता। ती सगळ्यांत व्हडली चूक जे पळय बैल आनी ते गाये सोडला पळय लोकांनी, तांकां पयलीं कंट्रोल करपाक करात, आनी दुसरें कंट्रोल करात हांगा नो एंट्री गाडी सोडटा पळय हेवी, तांकां बंद करात। आनी सगळ्यांत व्हडलो म्हणल्यार हांगा 2 हे घाला, ब्रेकर घाला, ह्या वटेन त्या वटेन, आनी थंय घाले, कितें ही सिटी ही मार्केट एरिया। एक्चुअली 2 दिसा पयलीं आमी ड्रायव्ह चालू केल्लो व्हेजिटेबल मार्केटान, आनी तरी सुद्दां हे मार्केटान आसतना बिझनेस करता पळय ते आजून सुदरना। सकाळीं आमचे इन्स्पेक्टर वयतकूच ते भितर काडटा, आमी परत सान येतकूच तेंच करतात। तेका लागून हो ड्रायव्ह कंटिन्यू उरतलो। आनी इवन हांवें एसीओक फोन करून सांगला आनी इन्स्पेक्टरांक सांगला की ज्यांचे भायर फ्रुट्स आसा ते उखलून हाड म्हणून। एक्चुअली आमकां हे भायर उखलून हाडपाक बरें दिसना। इतले दीस हांव उखलून हाडिनासलो, हांवें तांकां म्हाका दिसता कमीत ते 7-8 सांगलें की तुमी अशें करनाका, तरी सुद्दां आयकना। आनी अशें एक्सिडेंट जाता, हांकां लागून हे एक्सिडेंट जातात। ते म्हणटा आमकां लागून जायना, ट्रॅफिकाक लागून जाता। ट्रॅफिक कंजेशन कित्याक जाता, हे फ्रुट्स भायर येतात, तेच्या भायर स्कुटरी पार्क करतात आनी हेका हेवी व्हेकल्स वचपाक वाट नासता। तेका लागून आतां हांव स्ट्रीक रावतलो आनी व्हेजिटेबल फ्रूट मार्केटान तांकां हांवें वॉर्निंग दिल्या, आनी आतां आमी कंटिन्यूस प्रोसेस हो चालूच उरतलो।